सॅटर्डे आम्ही थर्सडे हांगा येयल्ले थोड्या जाणांक घेवन दाखोवपाक की आमचे कडेन हे पेशंट्स अकॉर्डिंग टू द स्कीम. आतां आमी थर्सडे म्हटलेले की बाबा फुडें काय जायना जाल्यार आमी तांकां आयज हांगा हाडटले आनी तांकां सोडटले. ओके, सो आतां फुडें कितें आहा तें कोण कन्सर्न आहा तेंच्यांनी पळोवपाचें खंय घेता. आमचे हे जो कोण आहा हांगासर आतां 35 जाण आहा. ओके, तांकां सगळ्यांनी पुलिसांनी हाडटले. 5 वर्सां पयलींचे आहा तेंचे कडेन थोडे पेपर्स ना, मात तांकां हांगा फक्त आतां हे आमी 2 घरांतले घेवन येयल्या, केपें आनी कावळशी. आनी ह्या सायडीन आहा मात आमी पुलिसां कडेन उलयल्या, मात ते म्हणले एकदां सगळे जाण धाडूंक जावचें ना. सो पयलीं आयज केपें आनी कावळू तितले अर्दे हाडले आमी हांगासर, 35 जाण हाडल्या. सो आमी तांकां हांगा दवरतले आनी फुडें पुलिसांनी कितें तें तेंचे फुडें खंय धाडपाचें कितें करपाचें तें तेंच्यांनी घेवन हांगा हें करपाचें, फुडें व्हरपाचें. आमी 1 तारखेच्यान शटडावन करता. सो आमी ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्ट तांचो सायन करूंक ना. तो कॉन्ट्रॅक्ट आमकां सायन करपाचो आतां सायन जावंक ना कॉन्ट्रॅक्ट, कित्याक आमी रावले की एंड ऑफ दीस मंथ म्हणून आमी ताका सांगलां आमी फुडें कॉन्ट्रॅक्ट करिना. सो केपें आमी फुडें शटडावन करता. ओके, मागीर स्टार्ट कावळशी करतात. ते ऑल्सो आमी डेडलायन दिले आमकां की 31st पासून. ओके, 1 तारखेक 2 घरां बंद करूंक जाय. ते ऑलरेडी 60 पीपल कॅरी करतात. ओके, हांव व्हरोंक शकना की म्हाका डेडलायन दिल्या, हांव ताका म्हाज्या घरा व्हरोंक शकना. कळ्ळें, जर कोण म्हणटा तेंचे ID ना, डॉक्युमेंट ना, हे ना जाल्यार हांव डॉक्युमेंट म्हाज्या एड्रेसार करूंक शकना. आमची हावस सगळे रेंटेड हावस आनी तेंच्या हेजेर हांव तेंचे डॉक्युमेंट कोणाचे करूंक शकना. सो आतां कितें आहा तें डिसिजन फुडें रावन हांव हांगाच आहा, पळयतलो कितें जाता तें. नाजाल्यार मागीर फुडें कितें तें मागीर पुलीस स्टेशनार वयचें पडटलें आमकां. असले मनीस आमी पळयता म्हणजे तूं आतां कितें म्हूण सांगू तुका, हे पॅम्पर्साचेर आहा. कळ्ळें, त्या पॅम्पर्साचेर आहात, तांकां पॅम्पर्स डेली 3 लागता. ह्या मनशांक जर आमी पळोवंक शकता जाल्यार फुडें कोण डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी हें सगळें कितें तें हें करून घेवंक जाय न्हू. आपूण पोट्टेच म्हटलें म्हणून जायना न्हू. तेंचे कडेन पेशंट आहा काय ना, यो न्हू, पळया, इन्स्पेक्शन करा, पळया, चॅक करा कोण आहा कोण ना, सगळें पळोवंक जाय न्हू. म्हटलें म्हणून जायना न्हू. आतां फायल खंय आहा, तुमी दिली फायल आतां खंय आहा ती कोणाक खबर ना. कळ्ळें, डिपार्टमेंट सांगता फायल आमचेशी ना. ओके, फायल खंय आहा आमकां खबर ना. आतां खंय फायल हेचे फुडें कितें प्रोसिजर आहा, फुडें कितें प्रोसेस जाता. ऑलरेडी ऑगस्ट, एप्रील ते आतां ऑगस्ट जालो, सोंपत येयलो. मिनिस्टरा कडेन गेले, डायरेक्टरा कडेन गेले, चीफ मिनिस्टरा कडेन लोक गेले, पूण कोणूच कान हालयना. आतां कितले जाले, 1 म्हयनो कसो जालो. 28 जुलय स्टेट प्रोविडन्सान एड रिलीज केलो की बाबा आमी घरां बंद करता, आमचे कडेन जायना. सो खूब जाण लोक पर्सनली पासून आपणाचे MLA पासून मेवले. थोडे जाण पळय MLAचे कोणे पळय थोडे MLAन धाडले पळय हिंगासर, तेणी पासून वचून आपणाचे जर कोण पळय MLA आहा तांकां मेवले. पूण सगळे कितें ना कितें फिलर्स धाडटा. अशे फिलर्स धाडटा की ना हें अशें न्हू, हें सारकें न्हू, तुमी चड उलयता, आमी अशें करूंक जायना. हांव म्हणटा कितें, तुमचे कडेन पॉलिसी फॉर्म करूंक जायना. तुमचे कडेन ते हें जें पळय एक्टान आहा, मेंटल हेल्थ एक्ट अंडर सेक्शन 46, it is clearly mentioned that every state should have a mental health care authority. Every state. It is very sad to see that Goa does not have. Authority name केला गेजेटीचेर घालना, पण अथॉरिटीचेर एकटोच मनीस बसला, एकटोच द चेअरपर्सन. उरलेले खंय ना. There should be at least 18 to 20 representatives of various forums in that authority to take decisions, and that is the authority. Just like how you have commissions, you have the commission for human rights, you have the commission for persons with disability. Like that, for mental illness, people with mental illness, there is an authority.
that, and it is that authority who should actually take all the initiatives. Tenka funding arrange कर, tenka budgetary allocation कर, वचन घरा पळय इन्स्ट्रक्ट कर. पण तो एकटो मनीस कितें करतलो असलो? आनी सरकार सगळे कितें आहा पळय ते फोटी सांगता लोकांक. आमी आतां कसल्या सिच्युएशनान वयता आमी जाणा. स्ट्रीट प्रॉव्हिडन्स जाणा कसल्या सिच्युएशनान कसले दीस काडटा ते. पण सरकाराक पडलेले ना. हे हाचेर कळटा की हांव जे सांगता ते भशेन कंप्लीट सायलन्स. कोण कोणाक मेळोंक सोदिना. कंप्लीट सायलन्स. म्हणचे कितें तुमी जाय ते करा, आमकां पडलेले ना. असली परिस्थिती जाल्या आमच्या गोवा गव्हर्मेंट. मिनिस्टर एक फिलर धाडटा कितें, आमचें कितें हेल्प करता आमी. आमचें कितें हें कितें आमचें कितें म्हणत जाल्यार आमचें कितें म्हणून तुमी सन्मान घेवपाचें आतां लोकांनी. असली गजाली चलता. सो म्हाका अशें दिसता की जितले पळय कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर करता आनी जितले पळय कितें सो कॉल्ड डेव्हलपमेंट करता और जितले पळय ऑथॉरिटीज करता आनी जितले पळय फोटिंगाक घालता पेपराचेर is all to dole out something or the other. Whether it is 5%, 10%, whatever percent it is, we don't know. And we have not seen. But it looks like, ultimately, आमकां अशें दिसता की तुमी उगी रावल्या कित्याक आमचें कितें अशें म्हाका दिसता. आतां कितें करपाचें आमी सांग. पण अल्टिमेटली आतां क्वेश्चन येता, तांकां तुमी हांगासर सोडले आनी तांकां समज तर फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार ब्लेम कोणाचेर? ब्लेम आमी कशें घेतले तूं सांग म्हाका. आमी कशें ब्लेम घेतले? ब्लेम घालपाक तुमी सरकाराचेर. आमी आमचे खूद हितून आमी इगो घेवन बसोंक ना. तुमी सरकाराचेर घाला. हो सरकार रिस्पॉन्सिबल. आनी मातशें तुमी तुमच्या मिडियमांतल्यान तुमकां मागता हे जाय तितले शेअर करा. लोकांक सांगता शेअर करा. लोकांक कळोवन दी हो सरकार कोण पळयता. नेक्स्ट तुमी खंयसान येयले? आमी चिंचिनीत आयले. चिंचिनासान. तुमचो कोण आहा? हांव एकलो आनी म्हगे भाव दोगूय जाण. हांव ड्रायव्हरींग काम करता. म्हगे भावागे केअर घेवपाक आमकां जायना म्हणून तेंचे पांय पडलो. ते म्हगे भावा वयलो हांव कोणें आनी आपूण ते केअर घेवपाक लागले. आनी तो एक्चुली बाजरान बी आसल्यार सोरपिता, तोडमोड करता, गाडी पोटा, लोकांनी शॉप पोटा. तेका लागून हांव तेंचे पांय पडपाक गेलो. तेणी मागीर वयले तेका हारण्या ऑपरेशनूय आसलोलें. त्यामुळे हांवें म्हाका घोणा म्हूण सांगिल्लें. मागीर तें देखून म्हाका जायतो आदार केलो. कितलो तेंप जालो? तेंप जाला जायतीं वर्सां जाली. कोविडा पयलींसून आहा तो. कोविडाच्या पयलींसान आहा. पयलींसून आहा. आनी तूं तांकां कितें पे करता वो ते सगळे करता? ना, तें सांगिल्लें आपूण केअर घेता म्हणून. ते आतां तेन्ना सान कोविडाच्या पयलींसान तेच पळयता तेका. हय तेच. आनी तूं खबरेक वयता? हय हांव केन्नाय वयता. म्हाका टायम मेळटा तेन्ना वयता. कित्याक म्हाका आनी हेल्प ना म्हणून हांवें तांकां हें मागिल्लें तें कडेन. आनी ते जायतो आदार केला. आनी आमी देवाक मागताय तेंकां पासोच बोलाक दी म्हणून तांकां. कित्याक तेचो मनशांक केअर घेवपाक फोकाण न्ही. पूण आतां तेंचेर हें परिस्थिती अशी येयल्या की ती घरां बंद करता म्हणटा. तेन्ना मागीर कितें जातलें? हय हांव आतां म्हगे भावा बिस्तो सोडूंक पडटा म्हाका. आनी तो आनकडे भितलो सोरपितलो आनी तोडमोड करतलो. तेदो मागीर गोवोरमेंट कितें करता तें चोवया. मुकडे कांय घोणा हांव बेश्टो ड्रायव्हरींगाक काम करता. म्हाका आनी म्हाका घरूय सारकें ना. म्हगे घराचें ओड कोण घर मोडो आहा. आनी हांव भाड्यान रावता. धाकट्या रुमान रावता. म्हज्या भावाक म्हज्यान थिंग व्हरपा येना. कित्याक थिंगाय तोडमोड केलो जाल्यार म्हाकाय घरांतूं भायर काडले त्या रुमांत. तूं कितें भाड्याक रावता आतां सद्याक? हय सद्या भाड्याक रावता. तर तुमच्या थिंगा आमदार भासतले तर आमदाराक मात तुमी अप्रोच जाले हेजे बाबतीन? आमदारा बरेक हांव गेलोलो. ते आमचे ते भावा ते बंद कोत म्हणटाय. तूं कितें स्टेप घेत काय म्हूण. आमदारान म्हाका सांगिल्लें तेंगे सगळें उलोवप जालां आनी तेंगे कितें दिवपा पडटा तें तेंगे दितलें म्हणून. कोण लागता आमदार तुमकां? रूथ सिल्वा लागता. तर तेणें हें दिलेलें की गव्हर्मेंट तांकां पयशे दितलो म्हणून. पळय तेमगे हितून मिटींगी उलोवप जालें म्हणून सांगलो तेणें. कित्याक तेमकां हेल्प कोतले म्हणून. CM हेल्प कोता म्हणून. तर आतां तुकोडेन जाल्यार केअर करून जावपाचें ना. सॉरी
तू कोणें केअर करपाक जावचें ना तुज्या भावाचें आनी तेन्ना बंद जालें जाल्यार तो पुत्तून हेजेर येतलो होय पोत्तून सॉप पेपर लागतलो आनी तोडमोड करतलो आतां तेंच्या फुड्यान रावला पळय तेन्ना कसो आहा तो बरो आहा एकदम बरो आहा तो तेमकां आसतना एकदम बरो आसलो तो ते सगळे मेडिसीन देखून ते आतां तो सायकेट्रीक घेता मेडिसीन बी ते सगळे ते हाडून दिताय तुजें नांव सांग माझे नाव शेखर तुकाराम काणकोणकर तुमचो हांव बाटल्यान पणजे रावता फाटल्यान रावता तो तुजो कोण आहा हांगा तो म्हाका भाव आसा भाव कितें जालां भाव तुजें माझी आवय एक्सपायर जाली 1996 तेन्ना तेणी आमी तेणी पयले दाळी घे करता आसतना आनी तेन्ना सुद्दां तकली उडयली आनी हो रस्त्यार भोंवपाक लागलो आनी लोकांक त्रास जावपाक लागले आनी लोक म्हाका तेन्ना हाडून सांगपाक लागले तुवें अशें त्रास लोक करता म्हणून हांवें ते कडेन बामूय व्हरताले हांव तो बामूय 8 ते 15 दीस दवरता आनी मागीर ते घरांत हाडटाले आमकां आनी मागीर तो हांगा आमी भुंय दिता पळय ते भुंय मागीर तूं घरांत येवन पळय हांव लागीं येतालो पण येता आसतना भोंव लागतालो घरांत येयनासलो आनी केन्ना केन्ना घरा येयच ना आनी केन्ना लोकांनी बसले भायर बसले लोक बगू घालता ती लोकांक न्हिदपणा त्रास जाताले मागीर हांवें म्हाका सांगलें पयवडी खंय तरी म्हणटा बामण पाहिजे थंय दवरता म्हणून ताका थंय दवरल्या उपरांत आतां हांव बरो आसा आतां कितली वर्सां जालीं 4 वर्सां जालीं 4 वर्सां आनी तेजो कोर्स कोण केअर घेवन पळयता कोर्स तेजो रावपाचो जेवपाचो सगळें ते पळयता कोर्स ना हांव कांय करना तूं हें करना ते पळयता ते पळयता आतां तेंचे पळय आतां आमी येयला की ते बंद करता पळय तेंकां आतां पुत्तून आतां तुमकां कितें म्हणपाचें आमकां आतां आसा तसो आसलेलो जाय म्हाका परत त्रास जातले आमकां मागीर म्हाका ते आसलेलो जाय ताका म्हाका ते आसलेलो जाय त्या कोणाक म्हाकाय बऱ्याक जालें आनी सगळ्यांक बरें जालें आनी म्हाका आतां खूब बरें कांय टेंशन ना म्हाका सुशेग फ्री आसा ताका लागून